मान्यताय दिसाची हांव परबी दिता। गोवा कोंकणी अकादमीचे नवनिर्वाचित समितीन जाचे अध्यक्ष आसात डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी हांचे उल्याक साथ म्हणून आमी आयज देंपे महाविद्यालय देंपे कला आनी विज्ञान महाविद्यालय मिरामार तशेंच कोंकणी लेखक संघ उक्ते मळब हाजे वांगडी तशेंच रोजरी उच्च माध्यमीक विद्यालयाची विद्यार्थी हांगा सांगातान आमी कोंकणी राष्ट्र मान्यताय दीस मनोवपाक आयज जमल्यात। आमच्या विद्यार्थ्यांनी दिल्ल्यो ह्यो मोलादीक घोशणा ज्यो आसात तांणी कोंकणीचो जो त्याग केल्लो आसा ताची याद करपा खातीर आनी हो दीस मनोवपा खातीर आमकां जी संद लाभली ते तमाम कोंकणीच्या वावुरप्यांक आमी सलाम करतात आनी हो दीस आमी मनोवपाक आमकां तांणी संद दिली म्हणून तांकां आमी दिनवासतात। मॅडम रॅली खंयच्यान खंय वयतली तुमच्या थंय? आमची पर्यटन मेमोरियल पर्यटन कारण थंय पावस आयलो म्हणटा दिसतली। ओके हांव कोंकणी लेखक संघाचो बाणारी म्हणून काम पळयता। हो आयचो सुवाळो गोंय कोंकणी अकादमीच्या जोड पालवान आमी हांगा मनयतात। 20 ऑगस्ट 1992 दिसा आमची कोंकणी मायभास कोंकणी जी लोकभास आशिल्ली ती आमच्या घटनेच्या 8व्या वैरेन पडली। हाजो हो दीस ह्या दिसा त्या दिसाक आज 33 वर्सां पूर्ण जाली। त्या दिसा कोंकणी राजभास जावची म्हणून खूब जाणांनी आपले त्रास घेतले कश्ट घेतले सजाय भोगली ताजें फळ आमकां मेळ्ळां। कोंकणींत आमची राजभास जाल्ली आसा आनी राष्ट्र मान्यताय मेळिल्ली आसा। असले आमचे मायभास लोकभास कोंकणीचो आमी उदरगत करपाक जाय। ही संद आमकां मेळ्ळ्या ती आमचे तरणाटे ते आमचे बरोबर आसात। जेपे कॉलेजचे विद्यार्थी आनी ग्रीन रोजरीचे विद्यार्थी आमचे मदीं आसात। तांणी जर नटनटान पावल उखल्लें जाल्यार कोंकणीक फुडें बरो पर्जळीत फ्युचर आसा अशें हांव समजता। तेन्ना आमी सगळ्यांच्या एकचारेन हो दीस मनयतात। देव बरें करूं।